सालिगांव फेस्टिवल म्हणून तुम्ही स्टार्ट केला त्याच्यावर एक दोन उतरां सांगचे. सालिगांव फेस्टिवल 2026 आणि थोड्या दिवसान स्टार्ट जातले. पूर्ण सालिगांव एक भक्तिमय वातावरण जावचें ह्या उद्देशान आमी आयज फेस्टिवल घडोवन हाडला. तितून सगळे म्हणजे भक्तिगितां जावं आमच्या ढोल ताशेच्या गजरान बायलां ह्या हितून परफॉर्म करतली. ताच्या भायर कितलेशेच नामनेचे कलाकार गोंयच्या भायले कलाकार हांगा येवन परफॉर्म करतले. जसराज जोशी हो सारेगामाचो विनर आसा तो फाल्यां हांगा परफॉर्म करतलो. आनी सगळ्यांकून इम्पॉर्टंट आसा तो सगळ्यांचो डिमांड आशिल्लो की अभंग रिपोर्ट्स हांगा जावचे ते आयज हांगा येवन परफॉर्म करतले. सो हेज्या खातीर आयज आमी म्हणजे सगळें बरें वातावरण आमच्या सालिगांवांत जावं. तुमी फाटल्यान जर पळयत जाल्यार सगळे सालिगांवच्या बायलांनी आनी दादल्यांनी मेळून दिंडी सुरवात केलेली आसा. ती आनी थोड्या उपरांत हांगा पावतली आनी आमी ह्या फेस्टिवलाची हांगा सुरवात करतले. सो ऑल टुगेदर एक बरें आमचें सांगता तशें आमचें यूथ जें आसा हे परते आमच्या संस्कृती कडेन कनेक्ट जावचें, आमच्या परंपरे कडेन कनेक्ट जावचें ह्या उद्देशान आमी हो फेस्टिवल घडोवन हाडला. TTDCच्या माध्यमांतल्यान आमचो हो प्रोग्राम आमी आसा हो आयज हांगा सुरवात करतली.
आयज आनी फाल्यां हो प्रोग्राम आसतलो. गुढीपाडव्याच्या निमतान सांगलां तशें हिंदू कॅलेंडरा प्रमाणे गुढीपाडवो हो नवें वर्स. नव्या वर्साक एक भक्तिमय वातावरण आमच्या फेस्टिवल्सीन जावचें, बरी सुरवात जावची, लोकांच्या भितर भक्ती जागची ह्या उद्देशान हे फेस्टिवल केला. आनी तुमी पळयता आसतले एक सक्सेसफूल फेस्टिवल जे आयज आनी फाल्यां तुमकां ह्या आमच्या गिरी गांवांत पळोवपाक मेळटलें. टोटली डिफरंट स्पिरिच्युअल कॉन्सेप्ट म्हणलेल्या भशेन जाता. टोटली डिफरंट आमी कॉन्सेप्ट. इट इज अ फ्युजन ऑफ एवरीथींग. सगळें आसा भितर. म्हणजे बरे बरे कलाकार हांगा आसतले, ढोल ताशाचे गजार आसतले, दिंडी आसतली, अभंग रिपोर्ट्स आसतले, सांगला तशें जसराज जोशी ते हांगा परफॉर्म करतले. अशे म्हणजे विविधशे प्रोग्राम सगळे एक अम्ब्रेलेच्या अंडर म्हणटा तशें तुका हांगा पळोवपाक मेळटले. सो हांव DDC आनी तेंचे ऑफिस सगळ्या ऑफिशलांक देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक खूब एफर्ट घालून तेंच्यांनी हो प्रोग्राम आयज हांगा घडोवन हाडलेलो आसा. मेन हेतू कितें प्रोग्राम ह्या हेजो प्रोग्रामाचो हेतू आमी सांगला तशें एक गुढीपाडवो जेन्ना जाता, गुढीपाडव्याक एक नवी सुरवात आमच्या फेस्टिवलची आमच्या गोंयांत जावची. आनी तेच्या भायर जे आमच्या गोंया कडेन पळयता ट्युरिस्ट आसूं, इंडियन ट्युरिस्ट आसूं, भायले ट्युरिस्ट आसूं, आमचो गोंयचो रीच कल्चर जो आसा हो भायर दाखोवपाक लागून, तांकां कळपाक लागून भायले ट्युरिस्ट जे आसा तांकां गोंया म्हणल्यार फक्त सन, सी आनी सेंट म्हणून दिसता, फक्त बीच दिसता. पूण हे जेन्ना वातावरण पळयता, हे प्रोग्रामाचें जेन्ना पळयता, तेन्ना गोंयचो रीच कल्चर कितें आसा, संस्कृती कितें आसा, त्या प्रोग्रामाच्या माध्यमांतल्यान, त्या सगळ्या कलाकार आसा तांच्या माध्यमांतल्यान आमी
सालिगांवच्या हांगामेरेमध्ये चलत आयल्या म्हणजे पदभ्रमण करत आयल्या सो सगळ्यांनी नेटान ताळयो जावन आनी दिवची आसा हांगाच्या ट्रिगर एंकर करपी सो म्हणे आमी वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटी समप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्व कार्येषु सर्वदा आम्ही जे कार्य आयज अभंग रिपोर्ट हो प्रोग्राम हो आयज आमी गिरीन हांगासर आमचो आमदार केदार नायक हेजे हस्ते आयज हांगासर घडोवन हाडटा आनी हेका म्हाका दिसता जे आमचे सालिगांव कॉन्स्टिट्यूचे लोक आसा हे मोठे संख्येन आयज हांगासर उपस्थिती लायतले आनी हो जो अभंग रिपोर्ट आसा पळय हो एक आयज सगळ्या आमच्या गोंयांत एक क्रेज बस आसा सारकें आनी जे जे प्रोग्राम जाता थंय लोक वयता आनी ह्या प्रोग्रामाचो आस्वाद घेता आमचो आमदार एकाय दिसलें की आमच्या ह्या सालिगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन तो हाडचो आनी तेणें आयज आमच्या लोकां खातीर आयज हांगाचो हो प्रोग्राम GDTC मार्फत तेणें आयज हांगासर केल्लो आसा खरेंच आमदाराक चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा कित्याक तेणें हो आमच्या लोकां खातीर उपलब्ध करून दिल्लो आसा आनी लोक मोठ्या संख्येन हांगासर येवन तुमी पळयता हांगासर दिंडी जाल्यात जाता थंयसर भितर ते आमचे शिमग्याचे भितर चालू आसा अशे तरेन जे लोक आसा हांगा सेलिब्रेट करीत आसा नाचत आसा गायत आसा तशेंच जे आमचे गुडी पाडवा जालो जे हिंदू संस्कृतीन नवें वर्स आनी तितून तो साध्य साधून तो दीस साध्य साधून आयज हो प्रोग्राम हांगासर घडोवन हाडलेलो आसा अशे कितलेशेच कार्यक्रम तेणेन आमच्या ह्या सालिगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन घडोवन हाडलेले आसा फुडें फुडें जायत आसतले जावं तो अभंग रिपोर्ट जावं माडांनी म्हणून पिलेन जावपाचो आसा सालिगांव जावपाचो आसा अशे कितलेशेच फूल सालिगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन अशे प्रोग्राम जावपाचे आसा आमदाराक चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा आमच्या लोकांक खातीर हे उपलब्ध करून दिले म्हणून थँक्यू आयच्या इव्हेंटाक लोकांचो रिस्पॉन्स कसो आसा आयच्या ह्या इव्हेंटाक लोकांचो भरपूर असो रिस्पॉन्स आसा आनी तुमी पळयता लोक येत आसा म्हाका दिसता अजून जावंक ना हो स्टार्ट जावंक ना पूण स्टार्ट जावच्या पयलीं लोक हांगासर गर्दी जायत आसा आनी लोक भरपूर संख्येन हांगासर जातले आनी हो सक्सेस हो प्रोग्राम जातलो मतदारसंघात गिरी गांवान हे आसा आमी सालिगांव फेस्टिवल 2026 आमचो आमदार तसोच चेअरमॅन तेणे बऱ्यापैकी आमच्या गिरी पंचायतीच्या वाठारांत प्रोग्राम घडोवन हाडला अशेंच ताका सांगता की तेणे अशे जे प्रोग्राम घडोवन हाडचे फाटल्या दिसांनी आपल्या तर्फे तेणे वुमन्स डे सेलिब्रेट केल्लो मोठ्या संख्येन आनी आयज हांगाय लोकांची उपस्थिती बरीच आसा 2 दिसांचो हो कार्यक्रम 21 आनी 22 आयज आनी फाल्यां आयज अभंग रिपोर्ट हे आता बाबरेश्वराचे दिंडी पथक जाल्या उपरांत अभंग रिपोर्ट हाका चालू जाता तशेंच फाल्यां कल्चरल प्रोग्राम आसा आनी आमदार आमचो चेअरमॅन जावन आतां एक 3-4 म्हयने जाले आमच्या साळगांव मतदारसंघान न्हू तशेंच भायर सुद्दां तेज्या हातीन बरी कामां घडत आहा आनी आमच्या कार्यकर्त्यांनी गेल्या 8-10 दीस ह्या कामांक लागून भरपूर लोकां कडेन पर्यंत ही मेसेज पावयलेली आनी मोठ्या संख्येन हांगा लोक उपस्थित आहेत तशेंच हांव आमच्या आमदाराक देव बरें करूं म्हणटा तशेंच आमचे पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे सर हेंकाय बरें म्हणटा आमचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सर हेंच्या हाती खाली ही सगळी कामां घडोवन येता आनी हांव अशें मागता तेंचे कडेन की अशेंच आमच्या आमदाराक आदार दिवचो आनी अशेंच फुडें हे कार्यक्रम घडोवन घेवचे तशेंच फुडें आनीक आमचे आतां हेरिटेज फेस्टिवल जावपाचें
मे म्हयन्यात तशेंच पिलेर पंचायतीच्या वाठारांत माडांनी म्हणून हो प्रोग्राम जाता अशे वेगळे वेगळे प्रोग्राम फुडें व्हरून येतले आमदाराच्या खातीर हांव लोकांकूय सांगता लोकांनी सगळे ह्या प्रोग्राम घडटा तेन्ना आमकां सपोर्ट करचो आनी हे बऱ्यापैकी एक प्रोग्राम घडोवन हाडचो. आम्ही पळोवंक शकता की गिरीन इतली वर्सां जाली इतले आमदार येवन गेले मिनिस्टर जाले चीफ मिनिस्टर सुद्दां जावन गेले पूण गिरीक म्हाका दिसता की हय आमकां दिसतालें की निग्लेक्टेड खंय आसले इतले व्हडले प्रोग्राम जाताले पूण आमच्या गिरी गांवांत केन्नाच असो येदो व्हडलो प्रोग्राम घडोवन येवंक ना. आमी आतां पळोवंक शकता तुमी पळोवंक शकता सालिगांव फेस्टिवल जो आसा हो आमचे केदार भाईन घडोवन हाडलेलो आसा आनी फेस्टिवल म्हणजे सगळे आमची संस्कृती सुद्दां जपता तशें आतां पर्यंत आमी पळयतले की तुमी दिंडी आमची बायलां जी आहा महिला मंडळ दिंडी घालून येयलेली आसा सगळे लोक उमेदीन आसा ही जस्ट आतां एक सुरवात जाल्लेली आसा आनी हेच्या फुडें आनी प्रोग्राम उरले आमचे फाल्यांचो एक दीस उरला. हांव हे प्रोग्राम घडोवन हाडल्या बद्दल आमचे केदार भाई तशेंच आमचे ट्युरिजम मिनिस्टर रोहन सर आनी आमचे CMांक सुद्दां खूब मनाकाळजान आमच्या गांवा तर्फे देव बरें करूं म्हणटा ही आमकां गिरवडच्या गांवांक हो फेस्टिवल हाडून तेंच्यांनी आमकां खूब मनान सगळ्यांचे जितके लोकल आहा ते सगळे हॅपी आहा आनी अशें हे फेस्टिवल फुडें जावचें अशी लोकांची अपेक्षा आहा. कॉन्सेप्ट कितें पळय तो सांग एक्झॅक्टली. गिरीसीन आयज आयोजीत केल्लो सालिगांव फेस्टिवल 2026 जे आता थोड्या वक्तान उक्तावण जातलें. 2 दीस पयलीं गुढीपाडवो जालो आनी गुढीपाडवो म्हणजे एक नवें वर्स हिंदू कॅलेंडराच्या हितून. सो आमी सदांच नवें वर्स म्हणजे 31st नायट 1 जानेवारी हें सेलिब्रेट करतात. हें करता आसतनाच म्हाका दिसता हिंदू धर्माचे कॅलेंडराचें नवें वर्स जें आसा हें 1-2 दीस पयलीं म्हणजे गुढीपाडव्याच्या निमतान सुरवात जाली. तोच एक विकेंड घेवन आयज आनी फाल्यां असो प्रोग्राम आमी आमच्या सालिगांव मतदारसंघात गिरी ह्या गांवांत घडोवन हाडला. आमचो उद्देश असोच आसा की सगळें जें वातावरण आसा हें भक्तिमय वातावरण जावचें म्हणजे एक अमरेलीच्या सकयल म्हाका दिसता आमी कितलेशेच प्रोग्राम थारायला. तुम्ही फाटल्यान जर पळयता जाल्यार ढोल ताशेचें पथक आसा बायलां ते ढोल ताशे ते वाजयतात. अभंगरी पोस्ट आमी प्रोग्राम हाडला. यशराज जोशी म्हणून आमी सारे गमाचो विनर कोण आसा ताका परफॉर्म करपाक हाडल्या. कितलेशेच आनीक म्हणजे नामनेचे कलाकार आमच्या गोंयचे भायले अशे कलाकार आमी हाडला. आमचो उद्देश सांगला तसो की आमचें नवें वर्स जें आसा हें बऱ्या भशेन सुरवात जावचें आनी सुरवात जाता आसतना एक भक्तिमय वातावरण सुरवात जावचें जें करून आमच्या सगळ्या गोंयकारांक बरें देवान आयुश्य आरोग्य यश लावूं आनी सुरवात आमच्या नव्या वर्साची बरी जावं ह्या उद्देशान आयज आमी हे सुरवात केलेले आसा. सुरवात करता आसतना आमच्या सगळ्या सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीची दादले बायलां येवन दिंडी तुमी पयल्या आसतली म्हणजे आमी देवळा कडल्यान ती दिंडी सुरवात केली. हांगा ती दिंडी आयली आनी हांगच्यान ते आतां प्रोग्राम सुरवात केलेले आसा. अशे विविधशे प्रोग्राम आयज ह्या म्हणजे एक अमरेलीच्या सकयल तुमकां पळोवपाक मेळटले आयच्या दिसा आनी फाल्यांच्या दिसा. आनी आनीक हेका एड करता आसतना हांव सांगीत की आमी जेन्ना गोंयचे भायचे ट्युरिस्ट आसूं फॉरेन ट्युरिस्ट आसूं गोंया जेन्ना म्हणटा तेन्ना तांकां फक्त सन सी एंड सँड दिसता पूण आमचें गोंयचें एक रीच कल्चर रीच हेरिटेज आमी तुमी जर फाटल्यान पळयता तुमकां सगळें पळोवपाक मेळटलें. म्हणजे दिंडी कश्यो जाता म्हणजे ढोल ताशेचें पथक कशें आसता मागीर अभंग रिपोज हो सगळो युथाक आमच्या म्हणजे धर्मा कडेन कनेक्ट करता आमच्या संस्कृताये कडेन कनेक्ट करता. सो होय आमी विथ डिमांड कंटिन्युअसली आमकां रिक्वेस्ट करताले. सो होय आमी गिरी गांवांत हो प्रोग्राम हाडलेलो आसा. आनी तशेंच आनीक ताका एड करून गिरी गांवांत अशे व्हडले प्रोग्राम केन्ना जावंक नाशिल्ले. आमच्या हायवेक तेकून आसा म्हणजे एंट्रन्स टू ऑल दी कोस्टल एरियाज म्हणजे जर महाराष्ट्रांच्यान आयलो जाल्यार हांगच्यान तुमकां सगळे म्हणजे कलांगूट बागा वचपाक लागून हो वाट. सो आमचे उद्देश असो आसा की हांगच्या ज्या एंट्रन्स जो आसा हांगा आमच्या लोकांकूय हितून खुशी मेळूं तेंचें नवें वर्स बरें सुरवात जावं आनी त्या हितून आमी कितलेशेच ट्युरिस्ट आमी हांगा इनवायट केलेले आसा. तांकांय आमचे सगळे म्हणजे संस्कृती कितें आसा आमचो रीच कल्चर कसो आसा हो दिसूं फाटल्या उपरांत ऑनरेबल ट्युरिजम मिनिस्टर हांगा येवन ह्या कार्यक्रमाची सुरवात जातली. आशा दवरता की आयचो आनी फाल्यांचो प्रोग्राम आसा बरो जावचो. तुमच्या माध्यमांतल्यान सगळ्यांक लोकांकूय म्हणजे फाल्यांच्या दिसाकूय हांगा इनवायट करता. देव बरें करूं. इतले वर्सां उपरांत डेफिनेटली हो प्रोग्रामाक कसो कितें आसा लोक कशे येता कशे व्हरता तो प्रोग्राम पळोवया आनी मागीर वी वील डिसायड ऑन आनी फुडें कितें हें करपाचें. पूण म्हाका दिसता गरज आसा की आमी आमच्या संस्कृती कडेन कनेक्ट जावपाक लागून स्पेशली आमचे यूथ जे आसा आनी आमचे नवे जनरेशन जेन झी आमी म्हणटा ते आमच्या संस्कृती कडेन कनेक्ट जावपाक लागून आमची परंपरा तांकां खबर आसपाक जाय. सो ह्या माध्यमांतल्यान तांकांय कळटलें तांकांय तेंच्या भितर उत्साही वाडटलो. सो हो हेतू आसा आमचो. सो ऑल टुगेदर प्रोग्राम सक्सेसफूल जावचो असो देवाय कडेन मागता. आतांच सुरवात जाल्यार लोक येत आसा. सो इवनिंग बरें म्हणजे लेट 10 पयलीं आमकां कळटलें की कशें कितें वातावरण जाता. प्रोग्राम स्टार्ट जाला लोक खुबशे आयला तुमकां कोणी मेळ्ळा आसतले तेंचो कितें रिस्पॉन्स तुमकां कितें
बरे खुशयेन आशिल्ले येवन सगळ्यांना हात दितात एक बरो प्रोग्राम घडोवन हाडला म्हणून तांकांय तांचे भितर जो उत्साह आसा ते येवन ते हात दिवन प्रकट करता म्हाका सांगता की अशा प्रोग्रामांनी घडोवपाची गरज आसा थँक्यू
चपाती जावय मागता शाबून एवढी बैठा पीठ मेवणं भाजता चपाती एवढी बैठा पीठ मेवणं भाजता चपाती